सालुवीस परिगणित विश्वविद्यालय कोंकणी संस्थो सादर करता विस्नार मोतिया कोंकणीतल्या विस्नार पुस्तकांची परिचय. ह्या अंक्यान तुमचे मुखार प्रस्तुत करचो बूक जावन आसा सरदाराची सिनोल. बरयणार खडाप. परिचय करून दिता सेलीन रेगो. वंदन आणि मोगाबरीत प्रणाम सर्व आमच्या कोंकणी भावांक आणि भयणीक. कशें आसात तुमी? आज आमच्या कोंकणी साहित्यांतलो एक अपूर्व पुस्तक, ताचे विशीं म्हजे थोडी अभिप्राय तुमचे संगी वांटून घेवंक हांव अपेक्षिता. बरें, तर ऐका. दक्षिण भारताच्या कोंकण करावळींत शतमानांतावन वस्तीकरणाच्या कॅथोलिकांची मात्रने गौड सारस्वत ब्राह्मण, कुडमी आनी भटकळ भोंवती आसची मुस्लीम कुटुंबांची सयत कोंकणी भास उलयतात. तांची मायभास कोंकणी. कोंकणी भाशेक स्ವಂತ लिपी ना हें तुमी जाणात. कर्नाटकांत कोंकणी बरोवंक कन्नडा लिपी आमी वापरता आनी गोंयांत रोमी तशेंच नागरी लिपी वापरतात. आमच्या पुर्वजांनी कोंकणी मागणे, गितां, ओवियो, वेर्स, घुमटांची पदां असल्या जानपदां साहित्य मारिफात कोंकणी भास जिवाळ दवरल्या. आनी आजकाल कोंकणी पुस्तकां, धार्मीक ग्रंथां, नाटक, कविता, विडंबना, काणयो, कादंबरी मारिफात कोंकणी भास अभिवृद्धीच्या पावंड्याक पावल्या. भारताच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत कोंकणी भाशेक अधिकृत स्थान लाभलां. अशें आमच्या शाळांनी तिसरी भास जावन कोंकणी शिकोवंक आस्पद आसा. कोंकणी भाशेंत पदवी जोडूंकय अवकाश आसा आनी आमची तरणी पिळगी हो अवकाश गळसून कोंकणी भाशेंतय अभिमान दाखयतात. ही बोवर्त्या संतोशाची गजाल. मंगळूरच्या नावाडीक सान लुईस कॉलेजीच्या आवरणांत आसा रेड बिल्डींग. हांगासर एक कोंकणी संस्थो आसा म्हणून तुमी जाणात म्हूण हांव चिंत्तां. हांगासर कोंकणी भाशेच्या अभिवृद्धी तर्फेन मोठो वावर चलता. कोंकणी साहित्यांत संशोधन चलता. अंतरजाडीचेर कोंकणी भाशेच्यो क्लासीय चलतात. पोरण्या आनी नव्या साहित्याचे विविध पुस्तकां हांगासर आसात. थंयसर हांवें एक फावटी भेट दिल्ल्या वेळार म्हज्या नदरेक झळकलो एक पोरनो बूक, सरदाराची सिनोल. वय, सरदाराची सिनोल. सरीसुमार 50 वर्सां आदीं ही ऐतिहासीक कथा सांखळी काणयेच्या रुपार देसजीचें पत्र राखणोचेर हप्त्या हप्त्याक प्रकट जाताली. आमच्या मंगळुरांत भोंवतीच्या प्रमुख केंद्रांनी आनी शेजारच्या हळ्यांनी टिप्पू सुलतानान मैसूरू राजवटकाय चलोवच्या काळार घडयल्ल्या चारित्रीक संगतीची कथा जावन आसा सरदाराची सिनोल. बोसड गुपीत, आकर्षक, साहसीक आनी पंताह्वानांनी विणलेली ही सोबीत कथा म्हज्या मोतीच्या पडद्यार तावन विसरून वेताली. त्या देखून कोंकणी संस्थ्याक थोड्यो भेट दिवन सावकासायेन बसून
वो बूक वाचून हांवें संपयलो. त्या पुस्तकाचे एकच एक प्रती थंयसर आसा खंय. हेर जायती अमूल्य पुस्तकां कोंकणी संस्थांत आसात. तर सरदाराची सनोल कथा अशी वळटा तें पळय. कथानायक जावन आसा सरदार सिमाव परब. तो जावन आसलो टिप्पू सुलतानाच्या सैन्याचो उंचलो सेनाधिकारी. सांगाताच सुलतानाचो आप्त मित्री. कथानायके वेरोनिका कुवेल आमच्या मंगळूरच्या कोडयालबैलच्या एका मंथनाच्या कुटुंबांतली वीर स्त्री. थोडच्या कालाच्या राजकीय घोटाळ्यांक वेरोनिका आनी तिची मलगडी भयण मोनिका आनी तांचें कुटुंब बळी जाल्लें. हेर सबार क्रिस्तांव कुटुंबां राजद्रोही म्हणून तोवळच्या गतक्यांनी सुलतानाच्या कानांत फुंकुल्ले. सहज जावन सुलतान बिगडलो. ह्या सर्व कुटुंबांक बंदी करून नेसल्ल्या वस्त्रारस पांयवटेन श्रीरंगपटणाक हांबून व्हेले. खरेंच मातसो काळ तो. जेजू क्रिस्ताचे कश्ट दोगदोणी नियाळतना क्रिस्तांव बोवार्थ नेगारूंक इन्कार केल्ल्या क्रिस्तांवांक क्रूर रितींनी जीवशी मारून रगात वळयले. आपल्या स्त्रियांचो मान राखूंक झुजिल्ल्या पुरुशांक कातर नुडयले. क्रिस्तांव कुटुंबाचेर आयिल्ले हे महा अनवार वाचतना दोळ्यांनी दुखांचे थेंबे गळटात. असल्या दोगदोणेच्या काळार आमचे जायते क्रिस्तांव तरणाटे लिपोवन रावन अनाथ आनी कश्टांक सांपडल्या कुटुंबांक आपल्या तांकी व्हरती मजत दिताले. हांचे पैकी दुमगा पिंत, आंतोलो, याकुलो आसले. फकत रगात वळचे असले दूख हाडचे तसले सन्निवेशां वाचतना आमकां दूख भोगचें सहज. आमच्या मोलायकाना पुस्तक दांपून थंय दवरया म्हूण जाता. त्या देखून लेखकान सरदार सिमाव आनी वेरोनिका मदें उपजल्ल्या मोगाचो आकर्शीक वांटोय ह्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. क्रिस्तांवांक गुपीत मजत दिवच्या साहसीक मिसावा मदें ह्या दोगांचो मोग वळटासतना काणयेक दोडती आकर्शण लाभता. हांगासर सरदार सिमाव सुलतानाते आपलें कर्तव्य प्रामाणीकपणी करतना भोवूच चतुरायेन आनी शाणेपणी कश्टांक सांपडलेल्या क्रिस्तांव मुखेल्यांक बचाव करता. कशें खंयच्या तरान कितें रिस्क ताणें काणगिलें हें सरदारांचे सनोल पुस्तक वाचून तुमीच जाणा जाल्यार भोव बरें. ह्या गोंदळांत सांपडटा आनी एक सुंदर स्त्री. ती जावन आसा इजाबेला तेरेस, दुमगा पिंताची काशाबाची. काणयेचो खळनायक तपासी कार्डोस तिका आपल्या कपटी मोगा जाळांत शिरकायता आनी तिच्या धनदिरव्या समेत तिच्या घरांत हावन तिका उसळायता. कश्टांक आनी कार्डोजाच्या पासाक सांपडलेल्या तेरेजाक सिमाव व्हरत्या साहसान बचाव करता. कशें खंयच्या तरान कसली रिस्क ताणें घेतली हें सकड ह्या कादंबरींत भोव अपूर्वयेन लेखकान बरयलो. निमाणें तेरेज आपल्या
घरा पावली गेली. तिणे कितें सकड रिस्क घेतली, खंयच्या अपायांक बली जाली आनी तिचो खरो मोग करच्या तरणाट्या संगी ती एकवटली गी ना हें तुमीच ही कादंबरी वाचून समजून घेवया. सरदारांची सेनोल जावन आसली कुरीस. सेनोल म्हळ्यार संकेत या गुर्त, आनी हो गुर्त जावन आसलो आमच्या क्रिस्तांवांक कुरीस. टिपूच्या काळाच्या क्रिस्तांवांची कशें जेजू क्रिस्त कुर्सा मरणांतलो जैतवंत जावन जिवंत उठलो, तशेंच क्रिस्तांवांची परिगत बदलली आनी कश्ट दगदोण्या मदें क्रिस्तांव बवर्त जिवो उरलो, पालेलो, वाडलो आनी आजून जिवाळ उरला. सरदारांची सेनोल एक ऐतिहासीक कादंबरी. ताचो बरयणार जावन आसा देवादीन J.P. सल्डाना आनी हाचे लेखण्याचें नांव कडाप. हाच्या लेखण्यातावन उदेल्यांत साबार उंचल्या मट्टाची पुस्तकां. आमच्या कोंकणी युवजनांक कडाप ह्या लेखकान बरयल्ल्यो कादंबरी खंडीत जावंक पावतली स्फूर्तीदायक. सांगातास आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणींक आमच्या मलगड्यांनी बवर्ता खातीर झुजिल्ल्या झुजाची काणी तांकां सविस्तार तरान ह्या पुस्तकांनी वाचूंक मेळटली. ह्या पुस्तकांनी आमकां मेळटा एक संदेश. तो जावन आसा देवाचेर आमी दवरलो भरवसो आनी बवर्त केदींकच व्यर्थ जावचो ना. आमी निराशी जावचें ना आनी हो बवर्त जावन आसा हर एका कश्टा आकांतांत आमकां बचाव करची एक निशाणी आनी कुरीस जावन आसा आमच्या जैताचो संकेत ह्या सेनोल. ह्या लेखकाची मात्र न्हय, हेर साबार आदल्या आनी आतांच्या लेखकांची विविध पुस्तकां हांगासर आमच्या कोंकणी संस्थांत तुमकां वाचूंक मेळटात. तर मोगाचेनो, आमचे कोंकणी भास म्हालगड्यांनी आमकां दिल्लें दायज जावन आसा तें रुता करचें, सांबाळून उरोवचें कर्तव्य आमचें जावन आसा. तर निमाणें तुमकां हांवें दिवचो संदेश कितें गी म्हळ्यार कोंकणी भास आमी उलोवया. सरदारांची सेनोल नांवाचें चलनचित्र जर तर कोंकणींत काडल्यार खंडीत जावन यशस्वी प्रदर्शनां जातलीं. ह्या विशीं आमचे चलनचित्र निर्मापक मुखार आयल्यार खंडीत जावन तांचें काम यशस्वी जातलें आनी तें चलनचित्र आमकां पळोवंक फावो जातलें म्हणून हांव पातयेतां आनी कोण पळय करूंक मुखार सरता तांकां बरें मागता. तर हांवें म्हजे अभिप्राय कितें म्हळ्यार असलीं पुस्तकां जर तर दुसऱ्या भासांनी जर तर छापलीं तर त्या लेखकांक व्हडलो सन्मान मेळटो आसलो. असलीं पुस्तकां आमचेल्या प्रगटणार छापूंक मुखार सरून दी, लोकां मदें पावूं दी. आनी आखरेक हांवें तुमचे लागीं तुमकां दिवचो संदेश कितें म्हळ्यार कोंकणी आमची मायभास, ती भास एक मधूर भास जावन आसा. आमच्या घरांनी आमच्या भुरग्यां सांगाता आमी ती उलोवया आनी कोंकणी बूक वाचून आमच्या साहित्यीक प्रोत्साह दिवया. आनी म्हजी 2 उतरां आयकल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. लांब जियो कोंकणी. हर एका म्हयन्याच्या पहिल्या आणि तिसऱ्या सोनवारा सांजेच्या 5 वरार एकेका पुस्तका विशीं हे उलोवप प्रसार जातलें. उलोवप्यांनी परिचय करून दिल्लो बूक वाचूंक वा तुमी वाचलेल्या बुका विशीं तुमची अभिप्राय उसारूंक कोंकणी संस्थेचो संपर्क करा. येया कोंकणी साहित्यांतली विस्नार मोतयां आरावया आनी ताच्या गिरेस्तकायेचो अणभव जोडया.